अटेंड केल्ल्या कितें अपडेट जावं ते तुमी आमकां सांगता? लोकोत्सव 2024 हो 26 तारखेक आमच्या 6 वरांचेर सुरू जाता आणि त्या संदर्भान आज तेजें काम खंय पाविल्लें आसा तेजें एक पाहणी करपा खातीर इन्स्पेक्शन करपा खातीर हांव आज आयिल्लो आसा. म्हणजे सदांच एक संवय आसता, जितलें काम हातान घेतलें तें परिपूर्ण आनी परिपक्व आसा काय कितें हें जो पर्यंत हांव समाधान जायना तो पर्यंत आमी दुसऱ्याक कांय सांगपाक शकना. ज्या वेळाचेर आमी अवाढव्य जेन्ना खर्च करतात आनी क्रिएटिविटी ऑफ द आर्टिस्ट ज्या वेळाचेर म्हणटात त्या वेळाचेर बारीक बारीक खाची खळगे सुद्दां आमकां ते भरून काडपाक जाय. आनी म्हणूनच आज पर्सनली ताजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी कशी आसपाक जाय, त्याच प्रमाणे आमचे ओवरऑल लूक कसो आसतलो, ताका लायटींग इफेक्ट कशें आमी हाडपाक शकता, दिसाचो कसो दिसता हो स्टेज जो आमी मोन्युमेंट आज जो उबारलेलो आसा तो एक नॅशनल इंटिग्रिटीच्या आधाराचेर आमी आज डिझायन केल्लो आसा. आनी त्या अनुशंगान आज काम क्वॉलिटी ऑफ काम आमकां मेळटा काय कितें हें सगळें काही गोश्टी जाणून घेवपा खातीर जो आमी प्लेन जो डायमेन्शन्स जे आसात, फाल्यां सकाळी एक ऑडियन्सान कोण एक विवर जर बसलो जाल्यार ताका खंय ऑब्स्ट्रक्शन जावपाक जायना. किंवा एका बरोबरच तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की म्हज्या लोकोत्सवान ऑलमोस्ट 160 आर्टिस्ट मॅक्झिमम एट ए टायम ऑन स्टेज परफॉर्म करता. आनी जेन्ना लोकरंग जेन्ना सुरू जाता किंवा पूर्वरंग जाका आमी म्हणटात तेज्या वेळाचेर अशे तरेचे सगळे आर्टिस्ट ज्या वेळाचेर आपले सगळो फोर्स ताकद घालून ह्या स्टेजीचेर ज्या वेळाचेर परफॉर्म करतले जाल्यार आमचे त्या स्टेजीक भितर कसलोच तरेचो डिस्टर्बन्स आसपाक जायना. हेजी बारीकांतली बारीक क्वॉलिटी, बारीकांतलो बारीक गोश्ट आमी आज आमचे जे कन्सल्टंट जे आसात आमचे शॉन एडवंट हांच्या देखरेखी सकयल हें काम सुरू आसात. आमचे ऑफिसर्स जे आसात इन्क्लुडींग म्हजे संचालक, उपसंचालक आनी जे आर्ट एंड कल्चराक जोडिल्ले हे कल्चरल ऑर्गनायझर्स हे सगळेंच काम मॉनिटरींग करता. हेजे बरोबरच जवळ जवळ ह्या लोकोत्सवाक ऑलमोस्ट आमी जो स्टॉल्स घालपा खातीर आज माटवाचें इरेक्शन सुरू आसा. वन ऑफ द फायनेस्ट क्वॉलिटी म्हणजे एक इंटरनॅशनल स्टँडर्ड क्वॉलिटी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. कला अकादेमीचो दर्या संगम हेका एक नॅचरल ब्युटी आसा आनी तो नैसर्गीक दी सुंदरता आनी वाडोवपा खातीरूच त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आज हो एक डिझायन केल्लो आसा. ह्या ज्या जाग्याचेर आमी उपस्थित आसात त्या जाग्याचेर झाडां झुडपां सावळी सगळ्यो काही गोश्टी आसात. आनी म्हणूनच हेजें काम पयलू कशें पद्दतीन जाता हे सगळ्यो काही गोश्टी पळोवपा खातीर आज ह्या सायटीचेर हांव आयिल्लो आसा. सर एवरी इयर तुमचे स्टेजीचो थीम डिफरंट आसता, ह्या फावट कितें जावना? हे सायडीच्यान डिफरंटूच आसा. फाटल्या पावटी जी स्टेज जी आशिल्ली ती खूपच हेजे पेक्षा खूब वेगळी आशिल्ली. ह्या पावटी आमी जे सबंद भारता भितर जे मॉन्युमेंट्स जे आसात ताका नॅशनल आमी इंटिग्रिटी मॉन्युमेंट्साच्या माध्यमांतल्यान एक नवी आकृती आमी तयार करपाची केल्ली आसात. आनी त्या आकृतीच्या माध्यमांतल्यान आज हो एक कारण कशें आसा, आज जवळ जवळ आमगेलो कितल्यावो जवळ 20वो का 26वो अशें कितें आमचो लोकोत्सव आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हे ज्या वेळाचेर आमी काम करतात त्या वेळाचेर प्रत्येक वर्सा नवी संकल्पना, नवी आयडिया, नवो डिझायन घेवन आमी येतात. कारण आमी जर परत तेंच जर पेस्ट आनी कॉपी आनी पेस्ट जर केलें जाल्यार एक आर्टिस्टाक क्रिएटिविटीक स्कोप मेळपाना. आनी म्हणूनच जी क्रिएटिविटी आहा जी आर्ट आनी खास करून म्हजें डिपार्टमेंट जें आसा आर्ट एंड कल्चर आनी म्हाका दिसता तुमी सगळेच पळयतात फाटले पावटी ज्या वेळाचेर आमचो तुमी कंपेर करून पळयात फाटलो पावटी सेट आनी मागीर हो ज्या वेळाचेर कंप्लीट जेन्ना सेट जातलो तातूंत भितर कितलो डिफरन्स आसा, वास्ट डिफरन्स आसा हेवूय तुमकां सगळें कळटलें. हे आमचो जो फ्लोर जो आसा ते ऑलमोस्ट 5 फ्लोर आसा आनी 5 फ्लोराचेर सगळे फक्त बेजमेंट फ्लोराचेरूच न्ही 5 फ्लोराचेर परफॉर्मन्स आर्टिस्ट करतले आनी ते ज्या वेळाचेर आर्टिस्ट जेन्ना परफॉर्म करतले त्या वेळाचेर सुद्दां एक वेगळो एक ताका स्वरूप वेगळो ताका आयाम आनी एक कलाकाराक त्या माचयेचेर परफॉर्म करपा खातीर इतलो प्लेजंट एंड प्रावड फील जाता पळय न्ही. कारण कित्याक सांग हांवें ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान किंवा वेस्ट झोन कल्चरल सेंटराचे वेगळे वेगळे जे कार्यक्रम जे आसात सबंद वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी जे करतात आमचो जो लोकोत्सव जो आसा तो म्हाका दिसता भारतांतलो हो एक फ्लॅगशीप प्रोग्राम त्या वेस्ट झोन कल्चरल सेंटराचो जावन आसा.
तातूंत भितर 10 दीस एकंदरीत लाखोनी लोक जे आसात ते 10 दीस जुडटात आणि केन्ना वाट पळयतात आमचो लोकोत्सव केन्ना जातलो आणि ह्या दृश्टिकोनान तांकां एक मनाचें समाधान किंवा मन त्यांचे एक भरभरून वच्चें एक तोखणाय जावची कारण ते सेट बाकी सगळे काही गोष्टी अरेंजमेंट जे आसात फक्त सेट डिझायन केलो म्हणून जायना तातूंत भितर परफॉर्म करणारे आर्टिस्ट ते आमचे प्रत्येक वेगळे वेगळे असतात थोडेशे एक सिमिलरिटी धरून कारण आमी हो लोकोत्सव जो आसा तो कल्चराक धरून आसा भारताच्या संबंध राज्यांच्या आणि ते कल्चर ज्या ज्या वेगळ्या स्टेटीक आमी जेन्ना करतात प्रत्येक दिसा वेगळे वेगळे स्टेटीक आमी ऑपॉर्च्युनिटी दितात आणि म्हाका दिसता ज्या वेळाचेर हांव आयिल्लो जो पर्यंत हांवें कला आनी संस्कृतीक संचालक घेतला पयलो कितले फक्त 2 ते 3 ग्रूप आमचे गोंयचे गोंयच्या ग्रुपाक चान्स पडटालो आज आमी एकंदरीत ऑलमोस्ट आमचे ए ग्रूप आणि बी ग्रूप कॅटेगरीन जितले ग्रूप आहा तितून ऑलमोस्ट आमी 47 ग्रुपांक सुद्दां आमी ह्या लोकोत्सवा भितर आमी पार्टिसिपेशन करून घेतले आणि घेतिल्ले आसात आणि म्हणूनच हो लोकोत्सव म्हजे खातीर ह्या लोकोत्सव आज एक उंचेल्या पावंड्याचेर पावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजो प्रयत्न आसा आणि म्हणूनच आज जरी सरकाराक सुटी सुद्दां जर आसली जाल्यार आमचें काम हीच पुजा जावन आसा आणि तीच पूजा पाठ करपा खातीर आज आमी कला अकादमीच्या ह्या दर्या संमेलनाच्या सर तुम्ही स्टॉलांचेर उलयल्यार टोटल स्टॉल्स कितके जावन आसतले ते तुका फाल्यां हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो त्या प्रेस कॉन्फरन्साक टोटल एलॅबोरेट कितें कितें आसतलें तें तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता डीबी ग्राउंडाचेर तुमकां आनी कितें आसा हय कितें एक्झॅक्ट थंय कितें बेबी ग्राउंडाचेर जे किचन जे आयटम जे आसात म्हणजे जे आमकां खंय तरी जे इटेबल्स जे आयटम आसात फाल्यां सकाळी कशें आसा मध्यंतरी आमी जर तांकां जर ह्या भितरल्या हितून भितर जर दिलें जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत भितर गॅस आसता तातूंत भितर थोडोसो फायर इक्विपमेंट्स आसतात तो ह्या दृश्टिकोनान आमी तांकां पयस कांय घेवन आनी जे वेळाचेर निवांत जेन्ना लोकांक जेन्ना बसपाक जेन्ना चान्स पडटलो त्या वेळाचेर दे आर ऑल्सो गोईंग टू एन्जॉय द इटेबल्स आणि म्हणूनच डीबी ग्राउंडाचेर आणि मेजर जे आर्टिजन्स जे आसात म्हणजे तांकां जागो खूब लागता त्या लोकांक आमी डीबी ग्राउंडाचेर आमी अरेंजमेंट केल्लो आसा लोकोत्सव म्हणटा तेन्ना आमी पळयता की सगळ्या राज्यांतले लोक येता हांगासर आनी हे स्टॉल सुद्दां भायले आसता सो गोमंतकेन कितलो स्कोप आसा आनी गोमंतकाक म्हाका दिसता मॅक्झिमम तुका 70-80% गोंयकारांक न्ही स्टॉल्साच्या बाबतींत ऑलमोस्ट स्टॉल्साच्या बाबतींत आमी फक्त 60 स्टॉल्स जे आसात पयलीं ते आमी वेस्ट झोन कल्चरल सेंटराक तांकां अलॉट करता तांची जबाबदारी डिस्ट्रिब्युशन कोण तांचे आमकां लिस्ट येता ते प्रत्येक स्टेटीक वांटून घालता आणि बाकी सगळे जे आसात पयलीं ऑलमोस्ट ते सगळे काही गोष्टी गोंयकारांकूच आसा सर इन्क्लुजिविटी जे डिजेबल पर्सन आहा तांकां एक्सेसिबल आसतलें न्हू सर एक्सेसिबल हो डिजेबल पर्सना खातीर आसात न्ही विशयूच ना हो सगळो ओपन हो ग्रावंड फ्लोराचेरूच आमी घेता न्ही दॅट इज एक्सेसिबिलिटी टू ईच अँड एवरी डिजेबल पर्सन